हॅलो गोंयकारा, आयज आमी सुकलो ही सुकलो सुंगटां कोड करुया। एका dry dry shrimp dry dry prawns म्हणटाय तें करपाक आमकां ती कोड करपाक आमकां हो मसालो जायो। सो आमकां नाल्ल जाय, आमकां नाल्ल जायो आनी मागीर वांटपाक नाल्ल, कोकोनट आनी सांबार जाय वो कोरिएंडर सीड, जीर जाय आमकां वो क्युमन सीड्स, चिली जाय आमकडे, ह्यो चिली जाय आमकां, टेमरीन जाय, तेच्या आमकां खाली टेमरीन उदक काडून पडटलो, ज्यूस काडून पडटलो, आनी जिंजर आलें आनी गार्लीक लसूण आनी हो पियाव। पियाव आमकां पयलो खाली तेल घालून फोण मारूंक पडटलें आनी मागीर हीं सुंगटां ही कित्याक ही मीठ लावन एक्चुली एडी हेची सुकयताय। सो हांव आतां दोन पार्टी कित्याक ते कचरो बचरो आसता रस्त्याचे बी खाताय लोक, सो ताका लागून हांव हें आतां दोन पार्टी हें धुयता आनी उदक भायर मारता आनी मागीर पियाव, मागीर पियाव फोण मातरी हांव ही सुंगट घातलो। आनी आमकां ओडी पीठ जायो हांडपाक, ओडो जाय आमकां हांडपाक, टर्मरीक जाय हांडपाक। अच्छा हांव आतां हें धुवपाक वयता। आतां हांव तेल घातां, आनी हो पियाव बारीक बारीक कातर। आनी मातसो हेका बरो फ्राय जावं द्या, दाखयता। आतां हे हो पियाव बरो भाजलो थंय हांव आतां ही उदकां उदकां काडून आतां मातशें उदक घालता, उदकां काडलें दोन फावटी कचरो भावडलो तेजो, आनी आतां हें बरें फोण मार। हें आतां तेजें मीठ आहा तें तें सॉल्टी आहा, सॉल्ट आहलो तें गेलां, सो तुका मागीर आनी तें सॉल्ट घालूंक पडटलो तुका। मातशें आनी मातशें हें कर आनी मातशें दवर। आतां हो मसालो हाडिल्लो तो तो घाल। आतां उदक बी घालून चोय, उदक बी घायलां। आतां तें मीठ तें उणें मीठ गेलें तेजें, तें उदकान धुयलो म्हूण। सो हांव आतां तें मीठ सॉल्ट हात घातां, सॉल्ट टू टेस्ट, आनी तांबडे मार हरको ते बसान। आतां हो टेमरीन ज्यूस केला ते उदकान घालून, आतां तो घातां आनी आनी एक हरकत मार, मागीर जालें। आतां जाली आनी आतां हांव सोपरां काडटा। मागीर तुज्यान वायट रायस, वायट रायसाचेर कित्याचेर घे खावपा जाता। आतां आमगे जाली ही सुकलो सुंगटां शिरमां कोड जाली आमगे ही ही प्रॉन्स सुकलोली। आनी हो तुका दोयेलो वायट रायस जाय पडटलो तेजे घालून खावपाक। हांव समजता हें तुमकां कोण खातलीं म्हूण। देव बरें करूं।